together in Baryabad Social and Cultural Association, Orsa Orsa O Program Gottat. And Orsa Orsa O Program Gottat, Adpak Tanka, Amcho Sadans, Ilosotari, Mordadaha. But important Miller, A functionak, Zaijanak, they felicitate Gottat. And Tajaj, Aki Timik Shabaski. खुंचे काम जोतर एक बरे मनशाक तूं कोत्तोलो जाल्यार तुगेलें काडीत जाय आनी जोतर तूं काडीत जाय जाल्यार तुवें जाय तो त्रास घेवपा पडटा बेश्टें काडीत जाल्लें म्हण जायना कामूय करपा पडटा आनी हें काम कोत्ताय ते मनशांक शाबासकी ताका लागून तेगे आख्खी टीम तांकां शाबासकी तेच भाशेन एक आमदार जायन इतलीं वर्सां आमी शेताचें काम केलें आनी हांव जाणा ल्हानसान ट्रॅक्टर ब्रॅक्टर नाल्ले ते जाणा आमी कित्याक घालपाक पावलें कित्याक लोकां भेण आसले म्हण आज ही दायज तुमी सांबाळ्ळ्या आख्या आज राय म्हणटा आतां कोण शेत रोयता राय म्हणटा तुगे आल्ल्यान मनोरा जावं हिंगा बोगलेकूय शेत रोयताय आवट ऑफ द रियल शेतकार पळय आहाय ते शेत थंय नांव राहाय ते चड शेत येत रोयनाय बट तुमी शाबासकी सो आमगे सपोर्ट म्हणटा सदां आहा तुमकां कांय भिवपा गरज ना आतां मॅकनायजेशन जालां आतां तेज्या मुखार आनी मॅकनायज कोणें चिंतू ना मिशीन येयली मिशीन येतली लिवपाक म्हण कोणें चिंतू ना ती आनी कितें येता म्हूण रोंपपाक मिशीन येता म्हण गोड टॅक्नोलॉजी आनी मुखार आसत शेत रोवपा बंद करची आमगे गोंयपारपण आमगेली दायज आमगेली कल्चर आमगेली चड बिल्डींग येनासतना चड हें चड प्रोग्राम येना चड आमी कन्स्ट्रक्शन करनासतना आनी कितें करनासतना गांव सांबाळ्ळा आनी आमी तो सांबाळपाक वावरया आमगे काम जाय न्ही हें करपाक हांव ऑन टायम घेना आज आमचो आज हांगा एस टीचे भाव चड आसात आनी तेंचो एक डिमांड आसा आमी खूब आमचे उटा ऑर्गनायजेशन ह्या कॉन्स्टिट्युशन डिमांडा खातीर आमी खूब अशे ट्राय करताले बाब गोविंद गावडे आमचे ऑनरेबल ट्रायबल मिनिस्टर आज हांगा येवपाचे आसले तेवूय ट्राय करतात बाब विजय सरदेसाय आनी बाब आमचो रिजिनल खरेंच गोंयचो तेंचो इतलो तेंचेर मोग आसा गोंयच्या मोगा खातीर गोंयकारपण राखून दवरपा खातीर ते बरेचशे काम करतात आमी खंयच्याय पार्टी आसूं पण बरें आसा तें बरें म्हणपाकच जाय सो दोन पॉलिटिकल पार्टीच्या लिडरां भितर आमचो एक इश्यू आमी दवरपाक सोदता तो म्हणल्यार जे बाबासाहेब आंबेडकरान जे कॉन्स्टिट्युशनाचे आनी जिवन गेल्ले आसा ते कॉन्स्टिट्युशनाचे पॉलिटिकली गोंयांत अजुनूय रिजर्वेशन ना आयज तीन इलेक्शनां हे कम्युनिटीक पॉलिटिकल रिजर्वेशन असेंब्ली मेळना हो एक आमचो बर्निंग इश्यू आसा आज ह्या दोनूय लिडरां कडेन गोंयच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन सुद्दां आमी दवरले आसा गोंयचे न्यू गव्हर्नर तांचे मुखार दवरले आसा सेंट्रल ट्रायबल मिनिस्टर आसात तांचे मुखार दवरले आसा आय होप दीस टू लिडर्स ऑल्सो वील सपोर्ट अवर पॉलिटिकल रिजर्वेशन असेंब्ली आनी परत एकदां बाब रुमाल आनी तेजे टिमीचे आमदारान नॅचरल हॅरिटेज कितें कल्चरल हॅरिटेज म्हण ती एक जाता नॅचरल हॅरिटेज म्हणटा फार्मींग ही जितें दवरपाक जे मूळ गोंयकारांनी आपलो इतलो तोपस घेतला तो जर फुडें जितो वतलो आनी ते जर आमी एम्पावर करतले जाल्यार भारताचे घटनेन जे कितें आमकां आदार केला इन्क्लुडींग पॉलिटिकल रिजर्वेशन हें जावपाची गरज आहा म्हजो पक्ष आनी म्हाका दिसता लायक मायंडेड जे लोक आहा ते पूर्ण सपोर्ट करतले आमी येता ते एसेंब्ली हांव आतां रेजिनाल्डाक म्हणटालो आमी आतां पांचूच दिसांनी तें सेशन तातूंत चड कांय करूंक मेळना पूण जें कितें करूंक जाता तें आमी दोगूय जाण करतले आनी आमी मूव करतले फॉर पॉलिटिकल रिजर्वेशन फॉर एस टी हें आमी करतले आतां सरकाराचेर आहा सरकार जर सिन्सियर आहा सरकारान तें करून दाखोवचें मंत्री सिन्सियर आसतलो गोविंद गावडे पूण सरकार कितलो सिन्सियर आहा ताजें म्हाका दिसता कोणाकूच उत्तर कोणा कडेन ना प्रकाश बेळपा कडेनूय आज पर्यंत तें उत्तर आसचें ना सरकार कितलो सिन्सियर आहा तो तें जातकर कळटलें जावचे पयलीं भाशणांनी कांय जायना तें भाशणां कोणूय येवन दिता सरकारान आहा ताणें करून दाखोवचें पडटा आनी हें करून दाखोवपाक तांचेर प्रेशर घालपा खातीर जितलो तुमचें समाधान फुडें सरूंक जाय तितलें आमीय सोदतले हें हांव तुमकां उतर दिता Yeah.
बॉल का।